Sul graporos vorto, solves porace mundi, soclea porosus vorte, devacciado suruia, taccia mundi sumuia, devacciado suruia, taccia mundi sumuia. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचे भितर एक दावती नदन मारून एमिसाचे पेठेक आमी तयार जावंक पातकी म्हूण ओळखून घेवया. सायबा, आमचे क्रिस्ती जिवीत एके वाटेन संतोशाचें कुशालकायेचें जाल्यार दुसऱ्या वतान दोमाळोय कोश्ट त्रास ह्या जिविताचो एक भाग. जायते फावटी आमी विसरल्या, आमी आमच्या कोश्टांक विटयल्या, दोमाळ्याच्या वेळार पयस धांवल्या, आंग काडलां, बावार्थ म्हणून जाला. आमकां भुगोस सायबा. सोमया काकलूतखोर, सोमया काकलूतखोर, क्रिस्ता काकलूतखोर, क्रिस्ता काकलूतखोर, सोमया काकलूतखोर. सोमया काकलूतखोर. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोव. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमी तुजी भुरगीं हांगा एकठांय जाल्या. आमचे मदें तूं राव आनी आमची मागणी दोयेन आयकून घे. बापा, तुवें आमकां बावार्थाचें अमोलीक देणें फावो केलाय, तशें तुज्या एकल्याच पुताच्या पुनर्जिवंतपणान सासणांक आमकां वांटो दी म्हूण खालतीपणी मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुताक जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमेन. जेरुसलेम आसलोले पवित्र सुबेचेर आड एक व्हड पिडापूळ सुरू जाली आनी सगळीं दोरमदूत मात बारावन जुदेवान आनी सामारियान शिपडली. भोक्तिवंत मनशांनी इस्तेवाक लिकिपिलो आनी ताजे पासत व्हड दूख केलें. पवित्र सभेचें निसंटन करूंक सावलू वावुरतालो. घरान घर भितर सरून दादल्यांक तशें बायलांक भायर काडून तो बोणकोणीत घालतालो. पूण शिपडलेली ती सगळीं जोळी मोळी शिवर्तमान शिपडायत केली. असो फिलीप सामारियेच्या एका शारांत गेलो आनी तांचे मदें ताणें क्रिस्ताक परगट केलो. ताच्या विस्मिताची खबर आयकून वो आपणे काश्या दिपोलेली देखून फिलीप परगट्टालो तो संदेश परचीन एका मनान मानून घेतलो. जायते देंवचार बसलेल्या ताण मेळे वतमे बोब मारून भायर सरतले आनी पुस्कोळ आर जाली आनी तोटी बरी जाताली. हाका लागून त्या शारांत व्हड कुशालकाय वसताली. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराक जय. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराक जय. प्रितुमे वेल्या सोमेस्त मनशानो, आनंदान देवाक ताळयो पेटात. ताच्या नांवाचे मोहिमेक गितां गायनां घडात. ताचे मोहिमेची किर्ती गाजोयात. देवाक सांगात, कितली विचित्र तुजी कर्तृत्व.
जबाब सर्वेस्पराक सोय. सगळी पृथ्वी तुझे मुखार साश्टांगी पडटा. तुका गायना गायता. तुज्या मनाक गितां घोट्टा. येयात आनी देवाची कर्तृत्वां पळयात. आमकां तोटाक कोत्ता तसली मनशां मदें घोडिल्ली विस्मितां. जबाब सर्वेस्पराक सोय. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्पराक सोय सोय. जी कोण पुताचेर विस्वास दवरतात तांकां सगल्यांक ससनाचें जिवीत मेळटलें. आनी निमाण्या दिसा हांव तुमकां नव्यान जिवंत करतलो. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुवावा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून लोकांचे उरपोंजीक म्हळें, हांव जिविताचो उंडो. म्हजेशी येता ताका कदींच भूक लागची ना आनी म्हजेर विस्वास दवरता ताका कदींच तान लागची ना. पूण हांवें तुमकां अशें सांगलां, तुमी म्हाका देखला तरी म्हजेर तुमी विस्वास दवरिनात. म्हजो बाप म्हाका दिता तीं सगळीं म्हजेशी येतलीं आनी म्हजेशी येतात तांकां हांव परो घालचो ना. म्हजी खोशी करूंक न्हय पूण म्हाका पाठयला ताचीच खोशी करूंक हांव स्वर्गार्थान देवला. आनी जाणें म्हाका पाठयला त्या म्हज्या बापाची खोशी ही, जी सगळीं बापान म्हाका दिल्यांत तांचे मदल्या कोणाकूच हांवें इबाडचो न्हय. पूण निमाणे दिसा तांकां सगल्यांक हांवें नव्यान जिवन करचीं. हीच जावन आसा म्हज्या बापाची खोशी. आनी जी कोण पुताक पळयतात आनी ताचेर विस्वास दिवतात तांकां सगल्यांक सासणाचें जिवीत मेळटलें. आनी निमाणे दिसा हांव तांकां नव्यान जिवन करतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ म्हज्या भावां भयणीनो, जेजून घडलेली पवित्र सभा द चर्च, जाचे हांव आनी तूं वांगडी, ही आमकां आमच्या पुर्वजांनी एक दान कशें दिलां. कितलीं वर्सां जालीं हें दान चलत आसा, फुडें वचत आसा. हें दान एज अ गिफ्ट. पूण हें दान आमकां दिवचे आदीं बाबां भयणीनो, ह्याच बाबां भयणांनी आमच्या पुर्वजांनी आनी फोरें म्हणल्यार ह्या पवित्र सभेच्या मस्तकानूच जेजूनूच जायतो दुमाळो सोंसला. जायते त्रास काडल्यात. आमकां तरी हांव म्हणटलो आसलो ते आमकां आयते कशें मेळना म्हूण, पूण तांणी बाबड्यांनी जायते त्रास, जायतो दुमाळो, भूक तान आनी हें म्हूण ताप म्हूण चिंती नासतना जेजू पासत जायते त्रास सोंसल्यात आनी हें दान आमच्या ताब्यांत केलां. खरें म्हणल्यार बाबा भयणीनो, हांव म्हणटलो आसलो आपल्या रोगताच्या थेंब्यांनी तांणी ही पवित्र सभा शिंपल्या. आपल्या कश्टांनी दुमाळ्यांनी ती पोसल्या आनी आमच्या हातीन ती दिल्या. हाचेरूच बाबा भयणीनो आयज इल्लोसो हांव नियाळ करूंक सोदतां
आनी हांव लक्ष घालूंक सोदता आयज बो करून पयल्या वाचपाचेर. आतांच आमी आयकलां जेरुजाल्यांत आसलेले पवित्र सभेचेर आडगूंय एक व्हड पिडापीड उदुमाळो सुरू जालो आनी सगळीं बाबडी जोडी मळींशी पडलीं. आनी तुवें अशेंय म्हणलेलें आसा ती जोडी मळींशी पडलीं खरी पूण देवाचें उतर शुभ वर्तमान परगडपाचें सगळ्याक जोडी मळी ती वचून परगडूंक लागलीं. परवा करूंक ना दोमाळ्याचो, दोमाळ्याची परवा तांणी करूंक ना, जोडी मळी गेलीं आनी देवाचें उतर परगडपाचो वावर चालूच दवरलो. विजमितां, नवलां आनी पेकवण्यो चालूच उरल्यो. दोमाळो दीत जाल्या पासून ह्यो वस्तू चालूच उरल्यो. कालच्या दिसा आमी खबर आयकल्या ह्याच दोमाळ्या विशीं. पयलोच मार्तीर प्रथम रोक साक्षी भागिवंत इस्तेव हाचें कशें मरण जालें तें आमी आयकलां. ह्याच काळावेलो मनीस तो जेन्ना पवित्र सभा घडोवन येताली तेन्नाच कसो ताका शारा भायर व्हेलो आनी ताका फातरांनी मरोसर मारलो बाबड्याक. हें तुमी आयकलां. ताची बरोवप आमी करता 26 डिसेंबराचे, द फर्स्ट मार्च ऑफ द चर्च. बाबा पुढे तुमी केन्नाय तरी आयकोन जाणा आसतलीं. आतांच म्हणटालो आमची मुळाची पवित्र सभा वाडटाली, चडटाली आनी घट जाताली तेन्ना आमचे पवित्र सभेचो बरोच दुमाळो आयलो. बरोच म्हणजे बरोच. इट वॉज एन इरा ऑफ पर्सिक्युशन. इट वॉज एन इरा ऑफ पर्सिक्युशन. दुंबाळ्याचो काळ. हे आमकां इतिहास वाचल्यार मेळटा. आनी खरें म्हणल्यार बावडे त्या तेंपार रोमा शारांत थोडे पातशाय एम्परर्स उत्पन्न जाले एकदम दारूण काळजाचे आनी क्रिस्तांवांक तांणी जायतो म्हणजे जायतो त्रास केलो, जायतो दुमाळो तांणी दिलो. आनी तांचे मदले चडूच दुमाळो दिवपी चड एकदम रूड मनीस, एकदम रूड म्हणटा हांव, एकदम धारूण तांचे मदले थोडे राजा आसले. तांचे म्हाका सांगून तुमकां दिसता. पातशाय क्लाउदियस, निरोच म्हणटा ताका आमी, मागीर आमचो ट्राजन, मार्कुस आउरेलियस, सेप्टिमुस सेवेरुस आनी निमणो डायोक्लेसियान. सगळ्या मदीं चड म्हणटात निरो. आनी खरें म्हणल्यार बाबा भयणीनो हो दुमाळ्याचो काळ निरोनूच सुरू केलो आनी नांव दिलें द ग्रेट फायर ऑफ रोम. द ग्रेट फायर ऑफ रोम. केन्ना सुरू केलें तेणें? हो पयलोच पातशाय 64 AD. आनी मागीर तो गेलो. एका पातशायान दुसऱ्या कडेन हो कारभार पासार केलो आनी मागीर निमणो म्हणला जशें डायोक्लेशियन. तेन्ना तो थांबलो. तेन्ना कितें जालें? एक बरोसो पातशाय येयलो, कॉन्स्टांतीन म्हूण, बरो मनीस, आनी ताचे बरोबर लिसिनियस म्हूण ताचे बरोबर. तेन्ना ह्या मनशान सगळेंच नवें रूप दिलें. होच मनीस मन्नाचे थोडी आपलो धर्म सोडून वो कितें सोडून आपलें स्वत मानप सोडून क्रिस्तांवांच्या धर्माक ताणें वेंग मारली. आनी मागीर बाबा म्हणिनो त्याच वर्सा 313 वर्सा एडिक्ट ऑफ मिलान म्हूण काडून हाचे वरवीं क्रिस्तांव धर्माक परवानगी दिली. इट वॉज लिगलायज्ड. एक कायद्याचो दर्जो ताका दिलो. आनी तेन्नासान बाबा म्हणिनो चलता आमची बुनियाद दिल्ली ती आतां चलता. हें घर पवित्र सभेचें घर चलत आसा, पवित्र सभा चलत आसा. तुमकां खरेंच सांगपाचें म्हणल्यार बाबा म्हणिनो ह्या राजांनी थोडे आमचे धारूण राजा म्हणटा तांणी लोकांक सोडूंक ना बाबड्याक. जायतो दुमाळ दिलो. थोडी बहुत खबर तुमकां हांव सांगूनशें म्हाका दिसता. तांणी देव टेंपलां मोडलीं, फोडलीं, उजो घातलो. थोड्या बाबड्याक सोयतींनी मारले. वडिलांक तांणी जिवेशी मारले. वडिलांक जिवेशीच न्हय, सारके काबार केले. उजो पासून तांकां घातलो. कायदे काडले, इडिक्ट्स काडली सांगून दिवन की क्रिस्तांवांनी दुसऱ्या देवांक बोचचे म्हूण असले कायदे काडले. क्रिस्तांवांक रानवटी जनावरांच्या तोंडान घाली खावंक म्हूण तांकां कास्त लायली. थोड्यांक जिवीच लास उडयली. थोड्यांक गोळा काडली.
थोड्यांची आडांचो पिठो केलो आनी थंय जखमी करून तांकां दवरली. थोड्यांच्यो गोमट्यो कापल्यो, थोड्यांच्यो गोमट्यो कापल्यो, बिहेडेड. थोड्यांक तोरसादिनी मारली. आनी बाबा फुडें तितलेंच न्हय, तुमी घोडये समजोशात ताचे 12 शीस सुटले म्हूण सुटोंक ना, तांकां चडूच पडले ते. कित्याक ते जेजूचे लागशिल्ले पाटलावदार म्हणटूच. खरें म्हणल्यार 12 जाणांक 12 म्हणटा तेन्ना मातियेस पासून नवो जुदास कार्याचे सुवातेर आयिल्लो ताका पासून सोडूंक ना. 12 एकलोच जिवांव तो मातसो सुटलो, तो बेश्टे मरोन मेलो. पूण हेर सगळे बाबा म्हणिनो मार्टिराचे मरोन मेले. ऑल ऑफ देम एक्सेप्ट वन died as martyrs for the church and for Christ. थोडीशी खबर सांगता तुमकां कशे मेले ते. पुलीस सुवातेर पेद्रू खंय पत्तो क्रुसार मारलो. आनी खरें म्हळ्यार पेद्रूने मागलेलें म्हाका पत्तो क्रुसार मार म्हूण. जाकोबाक जेबेदेवाचो पूत ताका खंय तोरसादीन मारलो. आनी मागीर आमच्या फुडले आपोस्तल आसात ते आंद्रे, सिमांव, ताद्यो, फिलीप, तांकां बरेंच कश्ट आयले. जेरबोणां मारली, बणकोणीन घाले आनी शेवटाक चोगांयकूय क्रुसार मारले. तोमास आनी माथ्यो दोगांयकूय खंय भाल्यांनी तोपून मारले. बार्तोलोमेव ताका खंय लोकडाच्यो तोणक्यांनी मार मारलो आनी जिवेशी मारलो, मोरोसोर मारलो. आनी जाकोबाकूय तसोच आल्फियाचो पूत जाकोब म्हणटात तोय आपोस्त ताका फातरांनी मारून मारून ताका काबार केलो. मातियस हो नवो शीस म्हणटालो तो ताका खंय लासून मारलो. आनी जुवांव म्हणटालो तो खंय आपली वर्सां जातो जाणटी प्रायर ही डायड अ नॅचरल डेथ. ही जाली गोत बाबा म्हणून ताच्या आपोस्तलांची एकलो पासून सुटूंक ना. आनी काय बरी देख आमकां बाबा म्हणून ह्या बाबाडाक लागून जेजू पासत ते मरतात. वॉट अ ग्रेट हिरोइजम ऑफ दीस पीपल. हेच न्हय बाराच न्हय, इतलो लोक ही पवित्र सभा बावडीन आपल्या रोगतान शिंपल्या, सांबाळल्या, राखल्या आनी आमकां हें दान दिलां. देवाक आमी सदांच दिन वाचूंक जाय. हें आयकतें कशें देणें आमकां मेळ्ळां. इट वॉज अ ग्रेट हिरोइजम ऑन देयर पार्ट. व्हडले मनीस ते. बाबा म्हणिनो आमच्या जिवितान मातशें भितर सोनया. आमकां घोडे साद्या क्रिस्तांवांक ह्या व्हडल्या मार्टिरां भाशेन जेजू पासत आत्ते पत्ते क्रुसार मारिना जायत, तोणक्याचो मार पडना जायत. पूण आमकांय भाग आसा. आमकां व्हडलें मार्तीरपण आनी तो असलो दुमाळो घोडे फावो जायना जायत. पूण आमकां सगल्यांक आमचें दिसपट्टे मार्तीरपण. वी स्टील कॅरी ऑन आवर डेली मार्टरडम. आनी हेच भाशेन बाबा म्हणिनो दिसपट्टे आमचे मार्तीरपण चलोवन आमी दिसपट्टी सांत जाता. भाग्यवंतपणाचो रस्तो चलता. भाग्यवंत पावलो पासून म्हणटा आमकां सांत. ते असले सांत आमी असले सांताचे वाटेर आमचे नासूंक जाता. पयलेच वाटेर बाबा म्हणिनो तुवें कांयच वायट करूंक ना. निरपराधी तूं आनी तरी आसतना इतलीं वर्सां तूं आतां भोगताय. अशें करता तेन्ना तुवें एक सांत. तुजें नांव घोडे इन द कॅनन ऑफ सेंट्स. भक्तांच्या जोम्यान घोडे बरोवंक ना जायत. तुका सांत म्हूण कोणें नोंदयार करूंक ना जायत. पूण तुजे भाशेन तुज्याच घरांत तूं एक सांत. वी सल्यूट यू बिकॉज यू आर अ सेंट. मागीर तुजो गुन्यांव नासतना तुजें नांव जायते भाशेन इबाड करतात. ह्या त्या जाग्यांनी बो करून सोशल मिडियाचेर तुजें नांवाचे वादरे करतात. तेन्ना कितें तूं सांत? हें तुजें मार्तीरपण, हो तुजो दुबाळो. तूं बरे भाशेन वर्ती चोर. ह्या जिवितांत तूं सांतपण तुजें चलयताय. तुजोच भाव, तुजी घरचीं, तुजी भयण, तुजो पाय येदेशा बाटाच्या कुडक्याक लागून तुकाच कोडतीन वत्तात आनी तूं उबो करतात. तेन्ना कितें करपाचें? तूं सांत. हो तुजो दुमाळो, तुजो गुन्यांव नासतना तूं सोंसताय. तूं सांत. तुजो वडील वो तुजे वडील तुका समजनात. तुजेर राग काडटात. तुजेर जायत्यो उणीत केल्या. कितें तरी तुजेर ते कितें तरी मांडून हाडटात. तुजो गुन्यांव नासतना. तेन्ना कितें करपाचें हांव सांत निरपराधी देवा मुखार सोंसता. हें म्हजें मार्तीरपण आनी भाशेन म्हजें भाग्यवंतपण हांव चलयता. तूं बरो देखून, तूं स्वताक सदांच उबो रावता देखून लोक तुका भायर रायता. डोंट यू वरी अबाउट दॅट. तूं सांत इन युअर ओन वे. यू आर अ सेंट, नॉट अ डिक्लेअर्ड सेंट, बट यू आर अ सेंट फॉर युअर सेल्फ अँड फॉर गॉड. देवाच्या काळजांत तूं सांत.
खरें म्हणल्यार तूं बरो मनीस, पूण तुका घरान कोण लेखिना, घरा भायर कोण लेखिना, तूं कोणूच वालोर दिना. तुका कचरो कसो कोत्ता तुज्या घरान, तुज्या घरा भायर, तेन्ना तूं कोण, तुका कोण लेखिना तेन्ना तूं कोण? तूं सांत. तूं बरो देखून हें तुजें मारतीरपण, हें तूं हो जावन आसा तुज्या जिविताचो दुमाळो. इतलें तूं बरें करताय, कोण तुजी पर्वा करिना, तुका कोणूच बरें केलें म्हणिना तुज्या घरान जावं घरा भायर, तेन्ना कितें तूं सांत. यू आर अ लिव्हिंग सेंट. तुजो दुमाळो तुका एक आदार दिता. तूं सांत जावंक, सांतपण तुजें जीव. कोण तरी तुजे पाठीक लागला, दुस्मान म्हणून हांव, पूण कोण तरी तुज्या पाठीक लागला, तुजी शांती पिड्यार करता मनाची, नाटकायन बोल्ला, तुजेर जळटा तो, ओ तुजें कुसडेपण करता आनी तुजे वाटेर जिविताचे कांडये घालता, तुजें जिवीत डिफिकल्ट करता, तेन्ना कोण तूं सांत. ओगेपणान सोंसताय, देवाक भेटयताय तेन्ना तूं सांत. तुजें नांव बरोवंक ना, केन्नाचें ना तुजें नांव, बट येट यू आर अ सेंट इन द आयज ऑफ गॉड, इन द हार्ट ऑफ गॉड. तुजें जाणटेपण, तुजें एकसुरपण तूं बरे भाशेन सोंसताय. तुजें जाणटेपण, तुजें एकसुरपण तूं बरे भाशेन सोंसताय. तुजी जाणटी पिराय जावं तूं मागीर एकलो देवाचेर पातयेवन तुजें जिवीत काडटाय, तेन्ना तूं सांत. यू आर growing into your sainthood every passing day, not a declared saint. In the eyes of God, you are a saint. तुज्या घोवान तुका सोडला, तुजो घोव तुजी पर्वा करिना, तुजी बायल तुजी पर्वाच करिना, लागीं घेना, लेखिना. तुजें कोणूच ना घरान, तुजें घर पासून सोडून गेला, आनी तरी आसतना ताची तूं खबर घेताय. तरी आसतना ताचें तुका पडला, केन्ना दुयेंत पडल्यार खबरेक वेताय. हें तूं सोंसताय तेन्ना भितर हे सगळे त्रास, संताप सोंसताय तेन्ना तूं कोण? तुजो गुन्यांव नासतना सोंसताय तेन्ना तूं कोण? तूं सांत. तूं सांत कित्याक तूं आजून त्या तुज्या घोवाक, तुजे बायलेक तूं विस्वाशी आसाय आनी आजून ताचो तूं मोग कोत्ताय. काळजांतान यू आर अ सेंट. तुमगेर भुरगें ना म्हूण तुका वांचटें म्हणटात. कितलीं वर्सां जालीं आतां भुरगें ना म्हूण तुका वांचटें म्हणटात. तुजी घरची पासून तुका लॉजीक घालतात. तुजो घोव वो तुजी घरची, तुजोच लोक तुका लॉजीक घालतात, वांचटी म्हणटात. कसली सून आमकां हाडली. तूं भिवपाची गरज ना. यू आर बेरिंग इट अप फॉर नो रिजन. तेन्ना तूं सांत. तूं बागवेनपणाच्या रस्त्यार आसाय. तुज्या भुरग्यांनी तुका सोडलां. तुजीं भुरगीं आतां इनग्रात जाल्यांत, अनुपकारी जाल्यांत तीं, आनी तुका व्हरून जाणट्याच्या घरान बोल्ल्या, आनी तूं दूख सोंसता. तुका दुखलां तें, तुका जायतें दुखलां तें. म्हज्या भुरग्यांनी अशें म्हाका केलें म्हूण भियेनाकाय. युअर नेम इज रिटन इन हेवन. तुजें नांव स्वर्गार बरयल्लें आसा. ह्या कॅलेंडरार रोमाच्या तुवें बरयल्लें ना घोडे जायत. केन्नाचें ना, पूण देवाच्या मोतीन, देवाच्या काळजान तूं सांत. युअर लिव्हिंग सेंट. आनी भाशेन बाबा भयणीनो, आमचें जिवीत मारतीरपणाचें दिसपट्टे आमी जियेता. आमी जावन आसात खरे हे पवित्र सुबेचे वांगडी. बागेवन पावलुकूय तशीच न्हय आसलो, पूण ताका ताची गमटी कापलेली खंय रोमान, तसोच ताका मारलेलो, मारतीर मारलेलो. तो आमकां सगल्यांक सांत म्हणटा. ताच्याच उल्याक खांद दिवन आनी ताच्याच मागण्यांनी आमी सगल्यांनी आमचें सांतपण, बागवंतपण दुमाळा मदें चलोवया बाबा भयणीनो. आनी जो जिविताचो मुंडो आमकां आतां शेवूंक मेळटलो, वो तुमी वाटेन तरी ताचे लागीं मागुया. सायबा, आमकां हे पवित्र सुबेचे विस्वासी वांगडी कर, धीरादीक वांगडी कर. तुजे पवित्र सुबेन जिवे वांगडे आमी सदांच जिवंक तुजी भरपूर कृपा आमी सांग आमकां दी. आमेन. निर्मळ बेडुल्या सोऱ्याची सोम्याची सुंदी गोडलोली, ताचे कोण आपले वासरो गो ताणे पुसूक आमच्या म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक
आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवूंक सर्वेस्पर आमच्या बापा हे पास्क परबेचे समोरणे वरवीं आमची काळजां सदांच संतोष भरीत आसूं आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाला जेजूचो हो पास्कांचो योद्न तुका दिन वासून आमी भेटयता बापा आमच्या उसोक सैमांत नव्या जिविताचें बळ वाडत वचूं आनी भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी सगळीं पावो म्हूण तुजे लागीं मागता क्रिस्ता आमच्या सवया वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया पळय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो पातकाचो लांब युग संपलो इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सुपूर्णायेक तुजेशी पावलो देखून बापा पास्कांच्या संतोशाचे नदार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व तोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय सर्वेस्पराची नांवीं येता ताका सय उत्सर्गी तुका सय सय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन गोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्च नव्या आनी सासनीक कराराचे हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे वासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूट पुरगोटुया जेजू मेलो जेजू जिवंत जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी ही सोडवणेची काल्च तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून बापा आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समजतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा फिलिप नेरी आमच्या पिस्म साहेबा आनी सगळ्या यादकी वर्गा बरोबर
तिका प्रितिमोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणांचो बरमोस्तो धरून मरून गेल्यार त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता कुंवार मारये देवाची माई सांगाती. भागिवोन जुजे तिच्या निर्मळपती सांगाती. भागिवोन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर खेरीत भाशेन आमच्या सांजुसेवाजा बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांणी सांगता तुजी महिमा बगूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक सगळ्या भावार्थान सगळे ल्हानविकायेन जेजून शिकयल्लें प्रार्थन आज जोडून जाता जाल्यार आज जोडून सांगाती आतां करुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातखां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समजकाय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमचे काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमचे काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. ओदो पुनर्जीवन जाल्लो जेजू ताणें आमकां आपल्या मेहनतांनी आपलें रगत वारोवन पवित्र सभेचें दान कशें हो संवसार सोडून वेचे आदी आमकां दिला. येताच्या जेवणाक पयलीं आमी बापाची भुरगीं सुभागी. सोमया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुजे गासरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमचो आत्मो तानेला देवाक तानेला आमचे काळी जोत्रेता देवा ओत्रेता. प्रार्थना. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा आमची सोडवण समोरंबून आमी तुका गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो भेटयल्ली आनी तुवें परतून आमकां तीच देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिल्याय. बापा ह्या अमोलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गरजांक तुजो आदार आमकां दी आनी सासनाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां सगल्यांक सालामती पावय म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सभ्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. उचनयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी गोठायेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोनाचो जीवन जालो
Forato Jesus solo sui